कुमारजुवेच्या मैदानाचो बुन्यादी फातर मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पासेकार हांच्या हस्तुकी बसयलो। ह्या वेळार कुमारजुवेचे आमदार पांडुरंग मडकयकार हजर आशिल्ले। भाजपान राज्यांत पक्षपात केल्ले ना, तशेंच जनतेक समानतायेची वागणूक दिल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलां। आर्डेक्सको अगती कुमारजुवेच्यान महेंद्र गांवकार। भारतीय जनता पक्षाचे सरकार हे ज्या दिसा सत्तेर आयला त्या दिसापासून ते 5व्या वर्षाची सांगता जाय पर्यंत योजनाचो पावस उडयता। आणि कोणी ते सांगचे की विकासाचे काम ना, विरोधी पक्षाचो मतदारसंघ म्हणून विकासाचे काम झाले ना, कोणी ते सांगचे विरोधी पक्षाचो आमदार म्हणून किंवा विरोधी पक्षाचो मतदारसंघ म्हणून किंवा विरोधी पक्षाचे घर म्हणून आमच्या घरातल्या चलयेक लाडली लक्ष्मीचे फॉर्म दिले ना म्हणून सांगचे कोणे ते। आम्ही राज्याशी प्रामाणिक असन, आम्ही ह्या भूमीशी प्रामाणिक असन, आम्ही मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतली त्या शपथेक प्रामाणिक असन। आणि त्यामुळे लोकशाहीन आणि घटनेत सांगलेल्या तत्वानुसार आमचा चलपाचो प्रयत्न असता। आणि त्याच भावनेतून भारतीय जनता पक्ष 0 वर्सून 4 वयल्यान 10, 14, 17, 21 अशी वाटचाल जी चलता ती त्याच्याच मुळे आमका सगळ्यांक मिळून ह्या राज्याचो चौफेर विकास करूंक जाय। ह्या जनतेचे, ह्या राज्यातल्या जनतेचे प्रत्येक मनशाचे जे सुख दुःख आसा ते आमका कमी करूंक जाय, ते शून्य करूंक जाय, सगळे संपन्नतेकडे वचूंक जाय। ते एका रात्रीत जायना। म्हाका खात्री आसा येणारो काळ हो ह्या सरकारा खातीर आणि हे सरकार चलयणाऱ्या पक्षा खातीर उज्वल आसा, हे सगळ्या गोंयभरान दिसता।